म्हणटा तो सबज्युडिस डिपार्टमेंट हें ताणें मंत्र्यान सांगिल्लें आहा आनी लोकां खातीर तो डिपार्टमेंट आतां झोन चेंज आनी टेक्निकल क्लियरन्स डिपार्टमेंट जाल्लो प्लॅनिंगाचे परिस्थितीन प्लॅनिंगाच्या स्टेजीचेर कितेंच हो सरकारा कडेन गोंयांत प्लॅन डिवेलपमेंट जावपाक तजवीज ना हें क्लियर जाल्लें आहा आनी म्हाका दिसना ते हे आतां उरले ते वर्सान कितें करूंकूय शकतले ते आतां फुडेंच कितें सोडटा तो म्हणटा सगळे सारखे सांगला म्हणटा ते सगळें सांगून म्हणटा ताणें बेजिकली सगळे इश्यूज वॉट आर द कंटेन्शियस इशू आहा 39 इशू आहा 72 इशू आहा एक्स्ट्रा FIR तिनूय इशू कोर्टान सो कोर्ट इज द टेम्पल ऑफ जस्टीस म्हणून कोर्टांतल्यानूच न्याय मेळटलो सो सगळे मॅटरूच सबज्युडिस आहा सो तूं हावजान जें कितें लेजिस्लेट करता ताका अर्थूच ना कितें एकूय स्टेप प्लॅन डिवेलपमेंट गोंयांत जातलो म्हणटा सांगपाक सरकारा कडेन उत्तर ना जीत म्हणटा की 39 आतां स्क्रॅप जावचे आनी रिजनल प्लॅन येवचो म्हणटा असले सगळे होतो तो राजेश फळदे साहेब आहा पळय हे सगळे तेन्ना 39 पास जाताले आनी तेन्ना आमी डिविजन मागताले तांचे खातीर हें जाल्लें आहा कित्याक बेगीन वचपा जाय तेन्ना ताका लेट जातालें सगळे पास करताले बेगीन आमी डिविजन मागिल्लें तेन्ना कित्याक रावले त्या सायडीन हें सगळें जावपाचेंच आशिल्लें पण कितें आहा ग्रे एरिया जी आहा पळय ती ग्रे एरियाचो यूज करून आतां काबरालान मागलें बारीक लोकांक ल्हान झोन चेंज करून दिवचें म्हणून आतां बारीक कोण आनी व्हडलो कोण कशें तें कायद्यान कशें बसप तें आनी प्लॅन डिवेलपमेंट म्हणल्यार कितें अशें गांव आहा गांवांत मदींच एक 300 मिटर तूं काडटा आनी तूं म्हणटा आपूण बारीक मनीस म्हणून 39 बारीक लोकांक वाडले अरे बारीक लोकांक व्हडल्या लोकांक तशें नासता कायदो जेन्ना तूं हाडटा कायदो इज अबावट झोनींग म्हणल्यार कितें की लँड यूज कसो आसता आनी ताणें जी हिस्ट्री सांगली हांकां कितें आहा हांकां काम करपाचें ना सरकाराक काम करपाचें ना रिजनल प्लॅन जर करतलो जाल्यार काम करचें पडटा काम कितें कन्सल्टेटीव प्रोसेस दिगंबर कामतीक खबर आहा तो ताजे वेळार केल्लो तो म्हळ्यार ग्रामसभेन वचचें पडटा लोकांचें आयकुचें पडटा लोक म्हणटा येदो व्हडलो रस्तो कित्याक जाय मातसो बारीक कर लोकांक तुवें कन्विन्स करचें पडटा ना रस्तो व्हडलो जाय कित्याक फायबर ऑप्टीक केबल घालपाक जाय ड्रेन जावपाक जाय लोकवस्ती वाडटली म्हणटकच 2 गाडयो येतल्यो 2 गाडयो पासार जावपाक जाय आनी हें सगळें केलें हें आसलें जाल्यारूच डेव्हलपमेंट जावपाक परमिशन दिवपाक जाय हें सगळें जर करतलो जाल्यार ताका मातशें पासियन्स जाय आनी त्रास घेवपाक जाय हांकां त्रासूच घेवपाचो ना जाल्यार जातलें कशें तें So which is you are happy with the reply of the TCP? There is absolutely nothing to be happy because there is nothing in his hands. And I am telling you, even the things which are kept in abeyance, he cannot keep anything in abeyance. There is nothing in his hand. Everything is in the court. He himself has said. He has said the whole department has gone to the court, which is a fact. How can you say no about it? So that's the story. Nothing much can be done. Outcome काहीच ना कांयच आउटकम पण हे जे कोण कन्वर्जन बीन केलें ते फोंडान पडपाचें म्हणटा तूं पळय फोंडान कितले मेरेन पडटा कोण कितें पडटा त्या आतां सगळे कोर्टा कडेन आहा म्हणटा न्ही तो सो एवरीथींग इज बींग डिसायडेड बाय द कोर्ट्स नॉट बाय दीस हावस सो इतले कोर्टान आसतना लागून तरी परमिशन नांबा कित्याक इश्यू जाता तो परमिशना पयलीं दिल्या मरे आतां कोर्टान आतां दिता तो स्टे हाड म्हणटा न्ही जो कोर्टान गेला ताणें स्टे हाडपाची सो बेसिकली पळय आमी जेन्ना हांगा ह्या हावजान सभाघरान येतात तेन्ना आमी कितें चिंतून येना की आमच्या हातान पावर टू मेक अ चेंज पावर टू मेक अ डिफरन्स हें आमच्या हातान आहा म्हणून पूण आमकां हांगा कितें सांगता जाता तें तुमच्या हातान कांय ना सगळें कोर्टाच्या हातान आहा आमकां कितें दिसपाचें हेल्पलेसनेस दिसपाचें हो न्ही तें हेल्पलेसनेस म्हाका दिसता काय आमदारांचें म्हणणें आसा की कांय एरियांनी जो FIR आसा तेच्याकीन डबल FIR दिल्लो ना अशें डबल FIR आमदारांक दिसलें म्हणून जायना ताका ताजे खातीर तो रिजनल प्लॅन म्हणून आसता दिगंबरान केल्ले रिजनल प्लॅनान VP1 आनी VP2 स्टेटस म्हणून म्हळ्यार कितें 0.60 आनी 0.80 FIR विलेजींनी आनी सिटीनी 200 मेरेन वचूं येता आतां आमदार म्हणटात सिटीची विलेजीची सिटी कर म्हणून दिता म्हणटा तो ऑलरेडी दितात म्हणटात ऑलरेडी दिता दिला हें चूक न्ही मागीर तो गांव कसो उरला हांव तें सांगिता न्ही गोवा के शहर में आपका आगमन हो गया है ते सगळे गोवाच शहर करता ते गांवूय आहा तो शहर जाता गांवांनी हायर FIR कशी दिवपाक पुर्तुगेजाच्या तेंपार मरे कितें आशिल्लें एक मार्केट प्लेस आसतालो तिंटो म्हणून
त्या तिट्याचेरूच दुकानां आसताली, उरिल्ली सगळीं घरां आसताली. तिटे 2 नासताले, एक गांवाक 2 तिटे आसताले. तिटो म्हणटा एकूच आसलो मार्केट प्लेस. आमचे पसून प्लॅनिंग तशें आसूंक जाय. गांवान इतलीं दुकानां कित्याक जाय? इतलीं दुकानां ती मल्टी फॅमिली ड्वेलिंग घालता आनी सकयल दुकानां घालतात सिटी भशेन. ती गांवान कित्याक अलाव करप? बट ऑल दीस टू डू वी हॅव टू हॅव अ न्यू रिजनल प्लॅन एंड प्लॅन इट आउट. आनी इतलें अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट केल्लो आहा की तो नवो रिजनल प्लॅन आयलो जाल्यार पसून देर वील बी इरिपेरेबल डॅमेज. सो ह्या टर्माक आतां न्यू जातलो म्हाका दिसना. आय एम एब्सोल्युटली कांयच जावचें ना. Okay, thank you. 4 वर्सांत जाली ना ती वस्त 6 म्हयन्यान कशी एक्सपेक्ट करपाची? ओके विरेश, डिमांड झालाय, तो सॅटिस्फाय तुम्ही? एक मिनिट एक मिनिट. आन्सर आतां गावला ते सॅटिस्फाय आसा? पळय कितें आसा, आयज TCPचो डिमांड आसलो, हेल्थाचो डिमांड आसलो, फॉरेस्ट आसले आनी जो वुमन्स एंड चायल्ड हे सगळे मेळोन तुमकां डिमांड दिसले. आनी एवरी टायमा भशेन मिनिस्टर जे आपणाचें कितें आसा तें सांगता चल्लो, मागीर कोणाक फोन बसून घेयना. आनी आयज बसून सेम जाल्लें आसा. आनी जेन्ना क्वेश्चनिंगाच्या टायमार येयलें, जेन्ना हांवें क्लियर कट डिमांड केल्लो की 39A जे आसा ते स्क्रॅप करपाचें, हें लोकांनी म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतलो प्रत्येक गांवांनी एक लोकां भितर जागृताय जाल्ली आसा की 39A हें काबार जावपाक जाय, बंद जावपाक जाय. मात तरी पूण जो मिनिस्टर आसा पयलू तेणें जेन्ना हांव उलयतालो कट मोशनाच्या टायमार तेन्ना आयकोन तेणें एक उपचार पासून काडूं ना. पण जेन्ना आतां लास्टाक जेन्ना तो एक्सप्लेनेशन दितालो तेन्ना तो सांगपाक लागलो की हें 39A आमी सभागृहान हाडलेलें आसा आनी सभागृहान हें पास करून हाडलेलें आसा म्हणटा. आतां सभागृहान पास करून हाडला जाल्यार हें सभागृहांतल्यानूच भायर मारपाक शकता. तो म्हणटा हेजेर विचार सरकार करपाक शकता, जो मुखेलमंत्री आसा बाकीचे जितले आसा हे विचार करपाक शकता. आतां हितून कितें कळटा की हे सगळे मेळोन जे आसा हें गोंय काबार करपाक शकता. आयज समज तांकां जाय आसलें नाल्यार जी बील आसा तो अमेंडमेंट आसा ती पास करपाक शकताले. आमी 6 बिलां घातलेलीं आसा. तितून TCP जे आसा TCP अमेंडमेंट आसा तितून 39A स्क्रॅप करपाचें म्हटल्यार तें स्क्रॅप करून भायर मारपाचें हेंय बील घातलेलें आसा. तशींच बाकीचीं बिलां आसा, लँड प्रोटेक्शन म्हटल्यार गोंयचो जमनी ज्यो आसा ते प्रोटेक्ट करपाचें हें बील घातलेलें आसा, खाजनाचें बील घातलेलें आसा आनी बाकीचीं बिलां आसा. सो ही जेन्ना आमी बिलां घालता तितून इतलेंच कळटा की हांकां खंय ना खंय जो सरकार आसा हो सरकार आपूण जावन बील हाडपाक जाल्लें तें आजून पर्यंत आमकां तरी कांयच ना की तें बील हाडटा कशें. सो आमी डिमांड आमचो सिंपल दवरलो आसा तो म्हटल्यार 39A जो तो स्क्रॅप करपाचो. आनी दुसरें जे तो सांगता आसतना ताणें म्हणपाक लागलो की लिगल प्रॉस्पेक्टीव म्हटल्यार लिगल गायडलायन्स फ्रेमवर्काचेर कितें बसता त्या पद्दतीन हें 39A हाडला आनी बाकीचे कितले कायदे आसा ते हाडलेले आसा आनी तितून बसता पळय त्याच कायद्यांचेर आमी एक्शन घेतलें. ताका तेंय दाखयलें आमी की कशें तुमचेच इंजिनियर पर्टिक्युलरली तुमचो एकटो तो अशोक म्हणून एकटो इंजिनियर आसा त्या इंजिनियरान कशें हें अप्रुवल्स दिली आनी तीच लॅम्प 25% जो स्लोप आसा ग्रेडियंट आसा तेज्याकून वयर जें आसा हेजेर तुमी ती परमिशन्स ग्रांट केल्ली आसा. थंय अशेंय आसा की कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट आसा. एकटो परेश गायतोंडे म्हणून मेंबर आसा बोर्डाचो TCP बोर्डाचो आनी तोच मेंबर त्यात जे प्रोजेक्ट प्रोपोनर्स जे आसा तांकां तो प्रोफेशनल इंजिनियर म्हणून आसा. सो हें सगळें कितें दाखयता की हो सरकार मिली बगावत मिन्स एकटे रावन आपणाक जाय तशें करता. एक सायडीन तांचोच आमदार राजेश फळदेसाय तो उलयता आसतना म्हणपाक लागलो की आपणाक कांयच खबर ना, आपणान कितें आसा तें तुमकां दिलां. तो ते सायडीन मिनिस्टर म्हणटा की तूं आपणा सायडीकूच बसता मरे आनी तुका खबर ना. हो कितें आसा हो जोक करपाक सोदता काय कितें, लोकांक पिशान काडपाक सोदता काय कितें. कित्याक राजेश फळदेसायन ते फ्लोर ऑफ द हावस अशें स्टेटमेंट केलो. तो बोर्ड मेंबर आसतना ते म्हणून जाल्यार आपणाक कांयच खबर ना. सो आयज अशें जालां हे आमकां गोंयकारांक पिशान काडपाक सोदता, दिशाभूल करपाक सोदता. आयज हे गोंय सोंपोवपाक उठलेलें आसा. आनी परत एकदां सांगता आमी आयज आतां लास्टाक बसून हांव सांगून येयल्लो आसा की समज हो सरकार जागृत जायना, सरकार समज हें भायर मारना नाल्यार गोंयकारांक भायर सरचें पडटलें आनी गोंयकारांक हांकां जागो दाखोवचो पडटलो. कित्याक हांकां समज भाशा कळना, आमी जी लेजिस्लेटीव भाशा दाखयता ती लेजिस्लेटीव भाशा कळना नाल्यार आमकां लोकांचो जो पावर आसा तो लोकांचो पावर गांवांत दाखोवचो पडटलो. Girish, पर Vijay says कि nothing is in hand of the TCP minister right now, so he can't do anything. But एव्हरीथिंग इज इन कोर्ट म्हणटा पळय कशें आसा हांगा घुसपागो न्हू करपाचो न्हू, कोणानूच करप न्हू. कित्याक आयज लोकांचो प्रश्न आसा 71 लाख स्क्वेअर मिटर फुडें लँड यूज चेंज जावपा 71 लाख इमेजीन करा गोंय खंय पावतलें तें.
12 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलमोस्ट आता चेंज जाली, अप्रुवल गावले, आता बिल्डिंग येतल्यो थंय. आमच्या आतां 2,05,000 स्क्वेअर मिटर सानंद्रे सोडली ती एकूच सस्पेंड आसा. बारांतली ऑलमोस्ट तुका 10.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आतां बिल्डिंगो बांदपाक चालू करतले. म्हणल्यार कितें सांगपाक सोदता, कोर्टान आसा म्हणून सांगपाक सोदता, सबज्युडीज आसा म्हणून सांगपाक सोदता. अरे जो आमचो हें आसा सभागृह आसा, हो सभागृह कित्याक आसा? कायदे करपाक, आनी कायदे समज सारके ना जाल्यार ते कायदे भायर मारपाक. हेज्या पयलू 16B जितून आयज मेन्शन केलें 2.5 कोटी, जो मिनिस्टर आसा तेणेंच सांगलें 2.5 कोटी कन्वर्जन जाल्लें म्हणून. सो तें कन्वर्जन भायर मारलें 2.5 कोटीचें. हांगा ह्याच सभागृहान तें स्क्रॅप केलें, हांगा सभागृहान हाडून. आनी आयज तीच आमकां हें आसा की हें सभागृहान हाडून तें भायर मारपाक जाय. जेन्ना हांव एका उपोशणाक बसलोलो तेन्ना पासून हांवें तेंच सांगलेलें. तेन्ना म्हाका पासून एक एश्युरन्स दिल्लो की सभागृहान कितें आसा तें उलोवया आनी सभागृहान भायर मारूया. आनी सभागृहाच्या भायर जायना नाल्यार परत लोकांक भायर सरचें पडलें, परत लोकांक आवाज करचो पडलो की आपलो गांव वाचपाक जाय, गोंय वाचपाक जाय म्हणून. आनी नाजाल्यार हें कांय जावपाचें ना. आयज हांगा थंय उलोवन कांय फायदो ना. सबज्युडीज सगळे आसा. सबज्युडीज तुमी पळयता सगळे मॅटर सबज्युडीज वयता कित्याक? कोण कोर्टान वयता कित्याक? कित्याक सरकारान अशा आमकां परिस्थिती हाडलेली आसा, लोकांक परिस्थिती हाडलेली आसा. आमी मरिना जो प्रोजेक्ट पळयतालो तोय सबज्युडीज आसा म्हणटाले, मात तो सबज्युडीज सरकारान तो शिफ्ट केलो न्हू. सो हें बेश्टे सबज्युडीज हें तें सांगचें न्हू. हांव मागता सगळ्यां कडेन, सगळ्या आमदारांनी चिंतपाक जाय, गोंयचे चिंतपाक जाय. TCP मिनिस्टराक कोणानूच प्रोटेक्ट करपाक चिंतपाचें न्हू. कित्याक TCP मिनिस्टर जे हांवें आयज सांगलां तितून क्लियर कट सांगलां की जे ऑलरेडी कायद्यान पासून बसनासले तल्ले पासून तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्लें आसा. प्रायवेट फॉरेस्ट एरियाज पासून तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्लें आसा. सो अशें न्हू की बाबा हितून कायद्यान बसतालो तशें कायद्याच्या भायर पासून पावन हें दिलां. सो हें करचें न्हू. तुवें हंगर स्ट्रायक तोडलो कारण कितें तरी जातलें, स्क्रॅप जातलो. सो आयज खंय दिश्टी पडोंक ना. सॅटिस्फाय आसा हेजेर? ना कसो सॅटिस्फाय आसतलो? आतां तुमी पळयला आसतलो कसो. हांवें तेका लागून परत विचारलें, कोणूच विचारपाक जाय कित्याक भियाता. हांव आमदारांक पासून विचारलें कित्याक भियाता, विचारपाक जाय आसलें सगळ्यांनी. आयज जबाबदारी एक थंय दिलेलो लोक म्हणटा आपणान तुमकां कितें तरी दिलें मागीर ओगी बसता. कित्याक ओगी बसपाक जाय? आपले मतदारसंघ आपणान राखपाक जाय न्हू. तुमी उठोवन सांगपाक जाय की बाबा हय हें नाका तें नाका. पळय एक सायडीन उदक ना म्हणून सांगता आनी दुसरे सायडीन हे प्रोजेक्ट येता. बेश्टेच सांगून फायदो ना. रुलींग गव्हर्मेंट ना, गव्हर्मेंट सोडा. जो रुलींग गव्हर्मेंटान आसा तुमी तेजे कडल्यान हें करा, म्हणजे भायर रावा. रावपाक शकता. आमी आतां 6 बिलां हांवें घातल्या, आमी फाल्यां बिलां येना कित्याक प्रायवेट मेंबर जो बील आसा हो आमकां पावर आसा, आमी झगडटा आनी हांव झगडटलो बील येवपाक लागून. कित्याक ही बिलां समज आसा जाली पास जाली जावं इंट्रोड्यूस तरी जाली, हें सरकार कितें करता कितें ना हें कळटलें. तांकां पास करपाक जाय काय नाका तें. सो ह्या सरकाराक आनी गोंयकारांक हांव एक विनवणी करता. आयज जे 39A आमचें डिस्कशन हें जालां, पूण फुडें बिलाचेर डिस्कशन जावपाक जाय, अमेंडमेंट्स हाडपाक जाय की हें स्क्रॅप करपाचें म्हणून. आनी तेन्नाच हें जातलें. सगळे आमदार आपआपल्या आमदारांक तुमी प्रेशरायज करा. आतां थोडे दीस उरलेले आसा असेंब्ली सेशनाचे, तुमी प्रेशरायज करपाची गरज आसा की बाबा तुमी कित्याक उलयना, कित्याक ओगी आसा, आयज कित्याक ओगी आहले तुमी, हें कळपाक जाय. तो TCP मिनिस्टराक तो हें न्हू, हे लेजिस्लेटर सगळ्यांक लेजिस्लेटर करपाक निवडून तुमी धाडला. गांव काबार करपाक न्हू, नाल्यार तुमचो गांव काबार जातलो. थँक्यू. थँक्यू.